रातच्या वेळार परत वीज खंडीत जाल्ल्यान आनी उण्या प्रवाहाची पुरवणेविशीं कुर्टी खांडेपार नागा मस्जिद वाठारांतल्या थळाव्यांनी वीज खात्याच्या एईक मेळून हुस्को उक्तायलो। दर दिसा रातच्या वेळार ही समस्या जाताच जाता, हाचेर दखल घेवपाची मागणी लोकांनी केल्या। थळावो प्रतिनिधी इरफान हाच्या फुडारपणा खाला थंयचे थळावे सहाय्यक अभियंत्याक वचून मेळ्ळे। वाठारांत ओव्हरलोड ट्रान्सफॉर्मराक लागून वीज समस्यांचो सामना करचो पडला। हे बसकेत एई सुदन कुंकळीकरान ह्या सप्तका भितर नवो ट्रान्सफॉर्मर बसयतले अशें थंयच्या लोकांक आश्वासन दिलें। हे स्थापनेक लागून भार उणो करपाक आनी थंयच्या लोकांक वीज समस्या सोडोवपाक मजत जातली अशेंय तांणी सांगलें। थळाव्यांनी ह्या आश्वासनाक येवकार दिला आनी बेगीनूच हो प्रश्न कायमचो सुटावो जातलो अशी आस्त बाळगितात। पूण प्रश्न सुटावो जातलो काय ना हें मात वेळच सांगतलो। की त्यांच्या वाठारांत रातची लायट वता जवळपास 11 वरांचेर आनी खास करून फ्रायडे त्यांचो जेन्ना नमाज आसता त्या वेळारूय लायट वता म्हणटकीर ते 2-3 तेंच्यांनी हांगा कंप्लेन फायल केल्ली, रिपोर्ट केल्ले तेच्या बद्दल। सो आनी आज आमी आयले हांगा एक्झिक्युटीव इंजिनियराक मेळून वास्तवीक कितें प्रॉब्लम आसा हो जाणून घेवपाक। तर ताणें आमकां एक्झिक्युटीव इंजिनियर सुदन कुंकळकरान सांगलां की थंय जो फिडर आसा तो फिडर ओवरलोड जाला आनी तो लोड आतां डायवर्ट करपाक आनीक फिडर तांच्यांनी घातला आनी तो खंय येता ते 7 दिसां भितर एक्टिवेट जातलो फिडर आनी तो जाल्या नंतर तांचो जो कितें प्रॉब्लम आज ते फेस करता लायट वचपाचो तो तांचो प्रॉब्लम तो जातलो सॉल्व जातलो अशें आश्वासन आमकां सुदनान एक्झिक्युटीव इंजिनियरान दिल्लें आसा। पावसान तर अशीच तुमी जाणा खंय झाड पडलें की लायट वता आनी पावसा पयलींच तेंची लायट वचपाक लागला म्हणून ते मातशे तांकां प्रॉब्लम जावपाक लागला। तांचे अंडरग्राउंड ना अंडरग्राउंड खंय विलेजीन खंय आतां स्टार्ट केला। सुदन सांगतालो विलेज एरियेन तें कंप्लीट जालां। सो हांवें ताका आनी एक प्रश्न केल्लो की म्युनिसिपालिटी एरियेन हें केन्ना काम जातलें जाल्यार म्युनिसिपालिटी एरियेन खंय अंडरग्राउंड केबलींग 11 kVचें जाल्लें आसा, LT जाल्लें ना। तें जावपाक आनी 2 वर्सां खंय आमकां वाट पळोवची पडटली कित्याक फोंडेचे ते म्हणटा तांणी निमित्त सांगलां की फोंडेचे रस्ते खंय हॉटमिक्स केल्ल्या कारणान ते फुडें काम करूंक शकना। तर म्हाका दिसता सरकाराचें योग्य प्लॅनिंग आसपाक जाय की रस्ते हॉटमिक्स करच्या पयलीं हे अंडरग्राउंड केबलींग पूर्ण करपाक जाय आसलें। अंडरग्राउंड केबलींग जाल्यार आतां 2-3 वर्सां जालीं दिसता, रस्ते हॉटमिक्स केल्या 7-8 म्हयन्यां पयलीं। सो हातूंतल्यान दिसून येता की ह्या ज्या सरकाराची कामां चल्ल्या ही अनप्लॅन्ड मॅनरान चल्ल्या, प्लॅनिंग कांय ना। म्हणजे की रस्तो हॉटमिक्स करप तो रस्तो खणप नाजाल्यार आतां रस्तो हॉटमिक्स केला हे निमता खातीर हें काम रेंगाळप। आज आमी स्मार्ट मिटराचेर उलयता। स्मार्ट मिटरा पयलीं आमी सरकाराक आव्हान करता की स्मार्ट मिटर तुमी जो बसोवंक जो आज लोकांक त्रास करपाक लोकांच्या तकलेर जे स्मार्ट मिटर मारपाक फुडें सरले तेजे पयलीं हे पयलीं इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा ते जाग्यार घालात, ते पयलीं स्मार्ट करात सगळें म्हणजे लोकांक त्रास न जाता अनडिस्ट्रप्टेड लायट मेळटली। ते केल्या नंतर तुमी करात। पूण आज लोक जाणा तुमी आज ते पॉज दवरलेले आसा, थांबयलां। पूण थांबयलां हें कित्याक लोकांनी बोबो मारल्यो, लोकांनी आंदोलनां केलीं, निवडणूक तोंडा मुखार आसा। मे बी आमकां अशें दिसता की फक्त निवडणुकेचे मतां पळोवन तेंच्यांनी हें थांबयलां। आमी आयज इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान आयला कित्याक आमचे नागा मस्जिद वाठारांत आतां आमकां ह्या दिसांनी खूब प्रॉब्लम जावपाक लागला। रेनी सिजन येवपाचेच पयलीं आमकां इतलो प्रॉब्लम जाता की सांगूं ना जाणा की रातचे 11-10:30 म्हटल्यार आमची लायट रातची वयतात आनी एवरी टायम 12 नंतरूच लायट येता। आमकां नागा मस्जिदान इतलो प्रॉब्लम आहा लायटीचो की खूब प्रॉब्लम हे आज सगळे आमचे जमला ते सगळे एक एरिया वायज आमचे नागा मस्जिदाचे लोक जमला एक बिल्डिंगाचे। तर तेच कंप्लेन घेवपाक की आमकां नागा मस्जिदान खूब प्रॉब्लम जाता म्हणून लायटी कारण। हय आतां आमी कितें केलां आतां सरा कडेन उलयलां, सरा कडेन उलोवन सराक जे आसा आमी कंप्लेन आसा न्ही ते कंप्लेन दिलां आमी। तर सरान तेजेर आपूण हें करतले म्हणून सांगलां, तेजेर एक्शन घेतलो म्हणून। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकर आनी अरुण नायक।